न्यायाने आणिंग केसनो आडात जीएसटी लावून मडको कायदेशीर करात गोयची अर्थव्यवस्था जागार घालपाक मायकलान सुचयला उपाय दर्यावेळांचेर गोयकार पिवपाक शकतात सोरो पर्यटकाचेर मात जातली कारवाय कॅसिनोत पर्यटकाकूच वचपाक मेळटले गोयकारांक दारां बंद पर्यटन मंत्री बाबूचे नवे सोरो धरण सोरो चड म्हारग जावचो ना जकात कराराचेर फेरविचार करपाचे मुख्यमंत्र्याचे आश्वासन फेणेचेर लायल्लो करूय रद्द करपाचेर करतलो विचार कार्निवलात आसतले फकत पारंपारीक फ्लोट्स वेवसायीक तशेंच सीएए आनी एनआरसीचेर आदारिल्ल्या फ्लोटांकूय घेवचे नात आस्पावन सरकारान केले जाहीर येवकार हांव संदीप पिळगांवकर पळयात खबरो विस्तारांत गोंयची अर्थवेवस्था जाग्यार घालपा खातीर भाजपाचो मंत्री मायकल लोबोन एक आकांताचो उपाय सुचयला मांडवी न्हंयतले स कॅसिनो थिंगाच आसुनी गोंयचे हेर न्हंयांनी आनीक चड कॅसिनो हाडात आनी मोपा विमानतळाचेर वेगळे कॅसिनो घालात तशेंच मडको कायदेशीर करात आनी तेचेर जीएसटी लायात म्हटल्यार थोडक्यात गोंय जुगाराचो अड्डो करात पर्यटकां खातीर कॅसिनो आनी सामान्य गोंयकारां खातीर मडको त्या भायर बेकायदेशीर मडको बंद करचे नात अशें उतर तेणी दिला गोंयची अर्थवेवस्था कोसळ्ळ्या हे आतां सगळेच मंत्री मान्य करतात मायनिंग काय अजून सुरू जायना पर्यटन दर्यात बुचकळटा अशा वेळार भाजपाचो गोंयचो तरणाटो मंत्री मायकल लोबो आनीक एक पावल मुखार गेला तो म्हणटा मांडवीतल्यो कॅसिनो बोटी मोपा व्हरनाकात त्यो थिंगाच आसूं दी शापोरा आनी जुवारीतल्या न्हंयांनी आनीक कॅसिनो बोटी घालात ते भायर मोपा वेगळे कॅसिनो हाडात पळयात त्याची रजा I still remember our ex-chief minister Manohar Parrikar said that we don't require this money for the state treasury. But I am just saying the opposite side of it. Today, this industry is helping the state treasury. 40 crore je shipaje hap hoite, te khub jata, so ships aamche. Plus, there is other tax in the way of GST. Every ticket which is sold like a GST hoita, मागीर ताका एवरी इयर रिन्यूअल फीज आसा आमचे हेचे एक्सायजाचे सेपरेट आसा फूड एंड ड्रग्साचे सेपरेट आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सेपरेट आसा सो प्लस देर आर एवरी शीप इज एम्प्लॉईंग अराउंड 400 प्लस एम्प्लॉईज वीच इज वेल सम आर इंडियन सम आर गोवन्स बट इट इज फायनली एम्प्लॉयमेंट टू द पीपल ऑफ इंडिया अँड वी नीड टू अंडरस्टँड दॅट दीस इंडस्ट्री कॅनॉट बी जस्ट स्टॉप्ड ओवरनाईट And I would say that other places which is there, we have a beautiful river Shapora, we have river Zuari. I know those MLAs are opposing because people are opposing, but I would give suggestion to put 2-3 casinos on both sides. I know they will get angry on me, but still I'm making this statement. It will help revive the economy of the state. I'm not saying they should come casino te ani te river an ata devpak jam but in the years to come they will come people will realize that it is part of the industry ani industry jo tar grow kotele jale amka ani tourist hatele jale te amka grow korche pattele now we are also debating on taking the ships out of the water and taking them to mopa mopa can be a different setup altogether एअरपोर्टाचेर लायव्ह गेमिंग करूंक जाता आमकां बट स्टील द कॅसिनोज इन द रिवर मांदोवी शूड कंटिन्यू इज माय ओपिनियन एज अ स्टेक होल्डर ऑफ द ट्युरिझम इंडस्ट्री अँड प्रॉपर मॅकॅनिझम ऑन दीस कॅसिनोज नीड्स टू ऑल्सो टू बी वर्कड आउट दॅट इज गेमिंग कमिशनर जो आतां नेमला तेजे फंक्शनिंग आनीक जावपाक जाय अँड नो चिटिंग बिझनस शूड बी ऑन कॅसिनो Like people who have to get money once they win, they have to get money. They get now, but maximum people have to win. So it's a unique experience. Now there are some people who are opposing this. And opposition asteles, in a democratic country like India, there will be opposition. काय दिसा आधी मायकलान सांगलेले मटको ऑनलाईन करात आता तो म्हणता चलता तोच मटको कायदेशीर करात आणि त्याचेर 12% जीएसटी कर लयात एका फात्रात 200 जुगाराक कायदेशीर दर्जो दिवप आनी सरकाराची तिजोरी भरप ते भायर चलता तो बेकायदेशीर मटको बंद करचे नात अशें उतर तेणें दिलां
सरकारान विचार घेताना करताना चितपाक जाय की आम्ही कितलो तेप आनी असले वस्तू इलिगली चालूच दवरतले आनी कोण लिपोन धंदो करता कोण माडापणाक ते हाडीन अशें कितें पड्डोसो घालून करता तांकां ओपनली करूं न्ही तशें कांय ना हांव उलयतां हिंगा खाली एकूच माध्यमांसून जी एस टी ताका लागत जाल्यार कोण ते 100 to 12 rupees सरकाराचे तिजोरेन येतले हांवें करीत जाल्यार म्हाका दिसता सरकाराक फायदो जातलो लोक जे आयज इलिगल म्हणटा तो लिगल जातलो चोरया करता पळय ते ओपनली जातले एकदां जाला उलोवप आनी एकदांय जातले आमकां इकॉनॉमीक क्रायसीस जाल्या म्हणून हे सगळे टायट करप असो एक प्रश्न येता लोक म्हणटले थोडे जाण जे आसा म्हणटले हे आमचे आतां पोटाचेर येयले जे ह्या धंद्यान आसा हो कोण तरी काम करता मडकेचे स्लीप बरयता तो ताका डेली वेज मेळटा ताका दिसाक पयशे मेळटा तांचो धंदो आमी बंद करूंक सोदिना कळंगुटेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकार पर्यटनाचे दृश्टीन विचार केलो जायत जाल्यार गोंयकारांक एक आनी एक पर्यटकांक दुसरो नेम गोंयकार कॅसिनोत वचोन खेळपाक शकना पूण पर्यटक मात वचपाक शकता दुसरे वटेन गोंयकार दर्यावेळेर बसोन सोरो पिवपाक शकता पर्यटकांक तशें करपाक मेळचें ना दर्यावेळाचेर पिकनिकेक वचपी गोंयकारांक दर्यावेळेर सुशेगाद बसोन सोरो पिवपाक मेळटलो त्या भायर दर्यावेळेर पिकनीक झोन मार्क करतले अशें आश्वासन पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकारान दिलें दर्यावेळांचेर सोरो पिवपाक बसपी भायल्या पर्यटकांक लागून बरोच त्रास जातालो भौशीक सुवातेंचेर सोरो पिवप्यांचेर कारवाय करपा खातीर आदेशूय दिला खंय बिचाचेर पिवप बंद म्हणल्यार आमचे भुरगे सगळे आसा गोंयकार आसा ते कांय बिचाचेर पिकनिकी बी करतात तांचे खातीर एक एक स्पॉट आमी दवरपाचो ठरयला काडपाचें ठरयला एक स्पॉट खंय तरी असो सगळ्या बिचांनी खंय तसोच हें काडटा एक दोन अशें आमी दवरपाचे केल्या थंय परमिशन आसतालें तांकां तें परमिशन घेवन तेंच्यानी थंय एन्जॉय करपा जाता थंय पिवपा जाता एक जाल्यार पण बाकी कोयर आनी फेरीवाल्यांक लागून गोंयच्यो दर्यावेळो बुरश्यो दिसतात ह्या गजालीचे आतां लक्ष दिवपाक जाय अशें बाबू म्हणटा फेरीवाल्यांचेर आतां कडक कारवाय जातलीच दंडाची रक्कमय वाडोवन 5,000 rupees केल्या फेरीवाल्यांक धरून तांकां भितर उडोवपाचे अधिकार हवालदाराक दिल्यात ह्या आदी दंडाची रक्कम उणी आशिल्ली देखून फेरीवाल्यांक धरले तरी ते दंड भरून सुट्टाले एक म्हयन्या भितर रिलीज जातली आनी त्या एप भितर समज कोणें समज फोटो धाडीत बाबा हो हॉकर सांग भितर आयला तेजेर पुलीस एक्शन घेतली तो समज मेळना ताका धरून हाडपाचें सुद्दां काम पुलिसाचें आसतलें अशे रितीन आमी मुवमेंट करपाचो ठरयला आनी अशें करपाचें ठरयलां पण म्हाका स्ट्रिक्टली हांव मिडियाकूय आव्हान करता हें गोंय म्हण तें म्हाजें बाबू आजगांवकारांचें न्ही हें गोंय तुमचें सगळ्यांचें गोंयकारांचें आनी तें गोंय बरें सांबाळटलो सुंदर दवरतलो आनी तशेंच तुमचें आमचें आसा तशें दवरतालो तुमची सगळ्यांची मदत लागतली म्हणून ह्या बीच तरी सामको सारको क्लीन जाय थंय कसली अंदाधुंदी आसपाक जायना आनी जे वॉकर्स येतात आनी कितें जातात हें दाखोवपाचें काम तुमचें आसतलें हें दुसरे तें तूं दुसरें उलय हें दुसरें उलय हांव उलयत तें तूं हें कसलें तें सी आर झॅड तो थंय बरो आसा सारको स्ट्रीक तो सी आर झॅड आसा तें कसलें ना हें म्हत्वाचें हें चड म्हत्वाचें म्हाका गार्बेज आसलेलें थंय नाका हेज्या खातीर तुमी फुडें सरपाक जाय अशें म्हाजें म्हण दसरें तें तुगे पिवन तें बाटली फोडप तें जावपाक जायना आमी सगळी कडेन फायन दवरल्या एक्शन घेवपाक हें तुगे इम्प्लिमेंट केल्ले आसा कायदे केल्ले आसा बाबू आसगांव येवन हांगा कायदे केल्यात तेजे भितरले पयलीं पावर नासलेली आतां आमी हेड कॉन्स्टेबलाक पावर दिल्या थंयचे थंय दल्लो काळान उडय भितर दुसरे ते हॉकर्स हय मनीस आसतले वेंडर आमचो वॉर्डन आसतले आयर बी आसतले पुलीस तशेंच आमचे सुपरवायजर आसतले ट्युरिजमाचे आनी तसोच तुगेले पुलीसय आसतले आनी हेड कॉन्स्टेबल आमी पावर दिल्या तेणें धरपाचे हेजेर न्ही तेंकां भितर सुद्दां उडोवपाक जाता तशें कायदे केल्यात पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार श्यामचारी पर्यटकांक दर्यावेळेचेर बसोन सोरो पिवपाक मेळचो ना पूण गोंयांत येवन सवाय सोरो विकतो घेवन तांकां पिवपाक मेळटलो सोऱ्याचे दर चड वाडोवचे नात अशें आश्वासन दीत मुख्यमंत्र्यान गोंयकार आनी पर्यटकांकूय थाकाय दिल्या तशेंच लोकांनी केल्ल्या बोवाळा उपरांत गांवच्या शारीकरणाचें अधिसुचोवणी रद्द केल्या
सोऱ्यावेल्या करात वाढ करपाचो सरकाराचो विचार असलेलो, तेका लागून गोंयभर बोवाळ पडलेलो। विरोधक तसेच सोशल मीडियाच्या माध्यमातल्यान लोक तिडक उक्तायताले। हे दरवाडीचो पर्यटन, काजार आणि बारांनी बसून सोरो पिवप्यांचेर परिणाम जावं येतालो। रिप्रेझेंटेशन ते आयले, सगळे जण येऊन मेळा, त्यांच्यानी रिक्वेस्ट केल्या एक दोन तीन हजार वेळे थोडेसे रेट्स कमी कर म्हणून। ओके, कंपॅरिझन विथ द अदर स्टेट्स, ते म्हणणं आमचे रेट्स हे चढ जाता। रिक्वेस्ट कन्सिडर करून हा परत एकदा कशा पद्धतीन रिथिंक करता। ओके, थोडंसं रिथिंक करता। हांव ऑलरेडी त्याका कॅल्क्युलेट करून सांगता, एक्साइज कमिशनराक सांगून परत एकदा रिथिंक करून ताजेर विचार करता। फेणीचो आमकां व्हडलो काय येनाशिल्लो, बट एनी हांव म्हणजे इट इज थोडोसो आमी विचार तेजेरूय करता। एक्च्युली कसो आसा, खंय तरी एखादो स्लॅब बसोवपाक जाय, तेजेर हे उरपाक जाय म्हणून केल्लो प्रयोग तो। तसो कितें आमकां व्हडलो कितें मोठो रेव्हन्यू मेळटालो असो न्ही तो। गांवांच्या शहरीकरणाक कितल्याशाच पंचायतींनी विरोध केल्लो। पंचायतींचो हो विरोध लक्षात घेऊन सरकारान ही अधिसुचोवणी रद्द केल्या। ते मातशे कन्फ्युजन आशिल्ले। ऍक्च्युली सेन्ससान सेन्सस टाऊन म्हणून ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लो अकॉर्डिंग टू द पॉप्युलेशन आणि ऍग्रीकल्चर, तो त्यांच्यानी काढटा असताना तो विलेज टाऊन अर्बन टाऊन म्हणून काढलो। इट इज नॉट सो। हांवें रेक्टिफाय करपाक लायले रेव्हन्यू मिनिस्ट्री कडल्यान। ते थोड्याच विलेजी आनी विलेजी बी न्हू, ते वाडे साजा साजा ते पर्टिक्युलर क्लियर करतले। बट त्याचा इम्पॅक्ट साजा झाला म्हणून त्याचा इम्पॅक्ट लँड आणि ह्याच्या खातीर खंयच पडना, एफएआर आणि हेजेर खंयच पडना। लोकांनी कन्फ्युजन क्रिएट करचे न्ही, पंचायतींनी अशा पद्धतीन की व्हडलें तेजेर कितें तरी पडलां, अशा पद्धतीन वादळ पडलां येयलां अशें समजून घेवचें न्ही। आमकां खंयसर हांवें परत म्हटलां, आमकां गांवचो विकास करपाक जाय। ओके, विलेज डॅवलपमेंट जावपाक जाय, त्या खातीर आमी गांवची शहरां करी ना। परत सांगता, आयज ते जावपाक जाय म्हणून ते नोटिफिकेशनूच हांवें विड्रॉल करूंक लायलें। आणि सेन्सस टाऊन ज्या पद्धतीन वेगळ्या पद्धतीन ते असतील ते रुटीन प्रोसेसान जातले। अल्तिना वेल्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी। आता घेऊ एक लहानसा विसव। विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। ह्या वर्सा कार्निवलात फकत पारंपारीक फ्लोट्स आसतले। वेवसायीक आणि राजकीय मतभेद निर्माण करपी सीए सारखिल्या फ्लॉटांक आस्पावन घेवचे नात अशें पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकार म्हणटा। नेम न पाळपी फ्लॉटांचेर पुलीस कारवाय करतले अशें ताणें सांगलें। कार्निवलांत कसले तरेच्या फ्लॉटांक आस्पावन घेवप ते थारोवपा खातीर कार्निवल समिती नेमल्या। गोंयांत 22-25 फेब्रुवारी मजगतीं कार्निवल जातलो। पणजे, मडगांव, म्हापसा, वास्को, कुडचडे, केपें आनी मोर्जे सरकारी कार्निवल जातलो। बक्षीस आणि कार्निवलाची तयारी खातीर 1.46 कोटी रुपयांची तरतूद केल्याचे पर्यटन मंत्र्यान सांगले। दक्षिण गोयचो खासदार फ्रांसिस सार्दिनाचो चलो शेलम सार्दिनाची किंग मोमो म्हणून निवड झाल्या। फ्लोट्स म्हणटो गोंयचे संस्कृती आणि गोंयचे जे ट्रेडिशनल हा ते दाखोवपी असतले भीतर। जो आमचो ट्रेडिशनल गावांत चलता गोंयचो, तो आम्ही शहरात हाडला न्ही, तोच असतो जो आम्ही इतली वर्ष करीत आहात। एक येऊन कोणी येऊन खंयचे किती घालीत भीतर फाल्यां तो हाडून सिंह हाडून घालीत। फ्लोट्स हे ट्रेडिशनल फ्लोट्स आसपाक जाय, आमची संस्कृती आमचे गोंयकारपण हे दाखोवपाचे फ्लोट्स आसपाक जाय। अंदाधुंदीचे फ्लोट्स थंय येवपाक जायना कसलेच बेकायदेशीर। त्याच्या खातीर जी समिती आसा सगळ्या गोंया भितर हर एक त्याच्या भितर जी काढल्या ते आमी पणजे, मारगांव, वास्को, म्हापसा, कुडचडी, मोर्जी ह्या कमिटी भितर स्क्रिनींग कमिटी आसतली। जो फ्लोट समज बेकायदेशीर आयला भितर आणि कसले पब्लिसिटी करपाक लागला तो रद्द करपाक आणि पुलीस ऍक्शन घेतली। देर हॅव बीन किंग मोमोज बिफोर, देर विल बी किंग मोमोज लेटर। माय टेक इज दॅट यू नो माय इंटरेस्ट इज गेट किंग मोमो मिक्सिंग विथ द पीपल। अँड एज आय सेड लास्ट इन 2016 आय हॅड रफली अबाउट 12,000 स्नॅप्स। दिस टाईम आय एम होपिंग टू गेट मोर दॅन दॅट। सो इफ एनीबडी वॉन्ट्स स्नॅप्स दे कॅन कम ॲट एनी पॉईंट ऑफ टाईम आफ्टर द फ्लोट्स आर ओवर ऑर बिफोर द फ्लोट्स। पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी। चिखली पंचायतीन आसय डोंगरी रस्त्या देगेच्या बेकायदेशीर गाड्यांचेर कारवाय करीत ते मोडून उडयले। ह्या बेकायदेशीर गाड्या आड कितल्योश्योच कागाळे आयल्ल्यो। ह्या कागाळीची दखल घेत ते मोडून उडयल्याचे चिखलीच्या सरपंचान सांगले। गाडे मोडून उडयल्ल्यान गाड्याचे धनी बेजारल्यात। गोंयकारांक पोट भरपा खातीर एक तरी संद दिवपाक जाय अशें तांचे म्हणणे। गाड्यांचेर कंप्लेन आहा, दोनदांनी कंप्लेन केल्या, एक्स आर्मी रिटायर ऑफिसरांनी कंप्लेन केलो आणि हिंगा रेजिडेंट्सांनी कंप्लेन केलो आहा। हिंगा खूब पहिले
लोकांचे हिंगा कंप्लेन आसलोली आनी हे गाडये आमी सगळे काडलोले. सो तेणी परतून मारले हिंगा प्रॉब्लम कितें जाता हे गाडयां लागून हिंगा आख्खो रोड बोर्ड ब्लॉक जाता. रातच्यो जायत्यो कंप्लेन आसा हिंगा इलिगल एक्टिविटीज खूब चलताय हिंगा. मागीर रातचे बियर पिताय कोण सोरो पिताय कोण ड्रग्स देखून घेताय बी. सो एक्टिविटीज ह्यो बंद जावपाचो इतली कंप्लेन आसतना एज पर द लॉ आमी वचून हे आयज गाडये डेमोलिशन जायती नोटीस दिले बिफोर 3 मंथ्स देखून तेका नोटीस सांगतलो. हे पळय हे गोंयकारांक आमकां जोडूंक दिना सगळे सोडून. आतां हांव मेहनत करतलो रस्त्यार रावन गाडो घालून तोय तेणी म्हाज्या पोटार येयला. आतां हांवें कितें करपाचें खबर ना म्हाका. आतां सरकारी अधिकारी फकत बारीक सारीक गजालींचेर लक्ष दितात पूण बाकीच्या बेकायदेशीर गजालींचेर ते दुर्लक्ष करतात. संजय नायक म्हणटा. आपले म्हणणे पटोवन दिवपा खातीर ताणें एक उदाहरणूय दिलें. पळयात तो कितें म्हणटा तें. एअरपोर्टाचे सांड उदक सोडटा इतली सांड उदक आहा कितें सगळं हळशीक एअरपोर्टाचो सोडटा. तेका कोणूच येवन इशू करना लेटर कांयच ना. पूण तें सगळें एक व्हाळ व्हांवता आनी त्या व्हाळाचें उदक सगळें यूज जाता. ते शेतांत चिकले सुद्दां वयता तेजेर कोण एक्शन घेयना. पूण हे पोट भरता तेजेर एक्शन घेता. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरो महाले. काँग्रेस परतून एक फावट रस्त्यार देंवल्या पूण हे खेपे भाजपाचो आदलो खासदार आनी NRI आयुक्त नरेंद्र सावयकरान केल्ल्या स्टेटमेंटाचेर तांणी चर्चीक तेंको दिला. सावयकरान केल्ल्या स्टेटमेंटाचो निशेध उक्तायत तांणी ताची प्रतिमाय उलासयली. तशेंच सावयकरान माफी मागची अशें तांणी मागलां. गोंय सरकारान CAA आनी NRCक तेंको दिल्लो काडून घेवचो अशें आव्हान आर्च बिशपान केलां. ताचेर आदलो खासदार नरेंद्र सावयकरान प्रतिक्रिया दिल्ली. भारतीय राज्य घटनेच्या 30व्या कलमा खाला जो लाव घेतात तो बंद करात असे सावयकरान म्हटलेले. नरेंद्र सावयकर यांनी जे आर्च बिशपाचेर जो स्टेटमेंट केल्लो या स्टेटमेंटाच्या निषेधार्थ आम्ही आज नरेंद्र सावयकरांच्या हांगा प्रतिमेचं दहन करून आज त्याच्या वक्तव्याचा हांगा निषेध करता. फाटल्या आठवड्यात आर्च बिशपान एक स्टेटमेंट केलो की केंद्र सरकारान जे CAA NRC आणि NPR लागू करपा विषयी परत फेरविचार करचो आणि तो लागू करपा दिवचो न्ही. आर्च बिशपान जर स्टेटमेंट कितें केल्लो आसत तो कॉन्स्टिट्युशनाच्या आधाराचेर केल्लो आसा. आणि नरेंद्र सावयकर ज्या CAA NRCचेर उलयता ह्या कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हाडिल्ल्या स्टेटमेंटाचेर उलयता आणि तेजेर तो वक्तव्य करता. वो आज दुतोंडी दोन तोंडाचो नरेंद्र सावयकर जो इलेक्शना पयलीं साउथ गोवा जेका डिफीट पत्करची पडली जेचो पराभव जालो. सो मे बी इलेक्शना पयलीं हो आर्च बिशपा कडेन आनी चर्ची कडेन वचून मतां जेन्ना मागपाक गेल्लो चर्चीचो सपोर्ट मागपाक गेल्लो तेन्ना तेजी भुमिका दुसरी आशिल्ली. पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार यशवंत परब. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदां येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. कुंकळे उद्देगीक वसणुकेंतल्या अपग्रेड एंटरप्रायझीस प्रायवेट लिमिटेड ही कार वॉश तयार करपी फॅक्टरीक मंगळारा अचकीत उजो लागलो. मडगांवच्या उजो पालोवपी दळान बेगोबेग धांव मारून उज्यार नियंत्रण मेळयले. ह्या उज्यात गाडयो धुवपाचे लिक्विड आनी हेर वस्तूची लासून गोबर जाल्लो. मडगांवच्या उजो पालोवपी दळाक मंगळारा फांतोडेर 4:30 सुमार उजो लागिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळी. उपरांत उजो पालोवपी दळान बेगोबेग धांव मारून उजो पालयलो. एकूच फायर टेंडर आशिल्ल्यान उज्यार नियंत्रण मेळप शक्य नाशिल्ले. देखून उदकाचे 3 टँकर मागोवचे पडले अशें उजो पालोवपी दळाचो अधिकारी आकाश देसायान सांगले. 4:30 म्हाका कॉल येयले की अपग्रेड फॅक्टरी कुंकळे IDC उजो लागलो. आमी इमिडियट टर्नआउट केलें पळयलें की IDC पेट्टाली. मागीर आमी उदक मारून फायर फायटींग चालू केली की आमची उदक हांवें टँकर तेंचे कडेन मागयलो. तेमी टँकर सप्लाय केलो आनी टँकरान तेणी आमी 2-3 टँकर उदक दिलें म्हणून आमकां ना जाल्यार आमची 4-5 गाडी उदक लागपाची. 2-3 टँकर उदक दिलें हांवें तेजेन ते आतां म्हणून साडे बट 7 सुमार म्हणून हांवें ते कंट्रोल केलें फूल. रॉ मटेरियल आनी प्रोडक्शन जाळ्ळें आनी प्लांट मात्शें आसलें तें डॅमेज. तो पात्रांव म्हणटा की आपल्या 40 लाख सुमार लॉस म्हणून. तुम्ही एस्टिमेट बी केले कडेन आसा? आमचे आतां फाल्यां सायबीन एस्टिमेट करता पळयतले आनी मागीर सांगतले तेंकां. पूण हांकां परमिशन बी आसा म्हणटा तें इन्शुअर बी आसा म्हणटा तेंचे फायराचे सगळे परमिशन बी घेतले आसा म्हणून सांगता तो. ते आमचे फाल्यां ऑफिसर येवन पळयतले सगळे. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. गोंयचे पोस्ट खातें ह्या वर्सा 180व्या वर्सात पदार्पण करता. देखून पोस्ट खात्यान हे वर्स मनोवपाचे निर्णय घेतला. ताचोच भाग म्हणून पोस्ट खात्यान नव्यो सुविधा दिवपाचें थारायलां. पोस्ट खात्यांत आतां जाणटेल्यांक लायनी उबे रावपाची गरज पडची ना. तशेंच पोस्ट खात्यांतल्या तुमच्यान कसलीय वस्तू धाडूं येता.
पोर्तुगीजाच्या तेंपार 18 फेब्रुवारी 1841 वर्सा गोंयांत पोस्ट सुविधा उपलब्ध करून दिल्ली. त्या वेळार पणजे, म्हापसा, मडगांव, फोंड्या आनी दिवचले पोस्टाची कार्यालयां उक्ती केल्ली. The first one is the dynamic queue management system. This system is a kind of a token system which enables people to kind of reduce the waiting time at the post offices. We have made a modification in that and implemented that in Panji head post office. The senior citizen, when he comes, he bypasses everybody who is waiting and he gets the service immediately. Our old heritage building by the side of Mandavi opposite the Panji head post office, we are planning to have a very good philatelic bureau there. We are also planning to have in the first floor a kind of postal museum. Philatelic clubs are coming up in the schools of Goa, and with the help of people like Dr. Nandakumar Kamath, we have the secondary school education of Goa. The Department of Education has also issued an order that all the schools will set up philatelic clubs in Goa. Third thing which we intend to do is, we started a few months back the export of parcels through post. That is where the customs is also available. The customs people are also available, and whoever the exporters, whether they can be retail exporters or bulk exporters who want to send the e-commerce or non-e-commerce parcels, that is either the commercial consignments or non-commercial consignments, they will get immediately a service that from customs at the head post office, and this is called the export through post. The next National Postal Week celebrations coming up in October 2020, because it's a special occasion, we also plan to come up with a special cover on this 180th year of postal services expansion in Goa. पणजीचे आमचा व्हिडिओ पत्रकार इरशाद शेख. आणि आता घेऊया गोयभरच्या महत्त्वाच्या खबरांचो धावतो नियाळ, न्यूज राउंडअप. बंदरावेल्या केमिकल, बायोलॉजिकल, रेडिओलॉजिकल आणि न्यूक्लिअर आपत्कालीन स्थितीक कसे तोंड दिवप ह्या खातीर राष्ट्रीय आपत्कालीन व्यवस्थापन प्राधिकरणान बंदराचेर काम करपी कर्मचाऱ्या खातीर 4 दिसांच्या प्रशिक्षण कार्यक्रमाचे आयोजन केल्ले. MPTच्या जोड पावलान हे प्रशिक्षण कार्यावळीचे आयोजन केल्ले. बाभा ऑटोमॅटिक रिसर्च सेंटरांतल्यान आयिल्ल्या तज्ञांनी हे प्रशिक्षण घेतले. कुंकळे मतदारसंघातल्या कोम, बेरोडा, मोरिडा वाठारांत घातलेल्या ट्रान्सफॉर्मराचे वीज मंत्री निलेश काब्रालान मंगळारा उक्तावण केले. हिंदवी स्वराज्य संघटनेन शिवजयंती निमतान 19 तारखेर व्हडल्या रॅलीचे आयोजन केला. ही रॅली फर्मागुडीच्यान दनपारा 2:30 सुरू जातली. ती इंदिरा मार्केटाकडे ही रॅली सोंपतली. बॉलिवूड कलाकार नाना पाटेकर रॅलीचे उक्तावण करतलो. फोंड्याच्यान खबराकार कृष्णा नायक, मडगांवच्यान रमेश नायक आनी वास्कोच्यान हिरू महाले. म्हापशेच्या पॉलिटिक्स 9 पंगडान कुंकळेच्या हॅरिसन 9 पंगडाक हरोवन कुंकळी प्रिमियर लीग चषक जिंकलो. सर्तीतल्यो सगळ्यो मॅची कुंकळेच्या खेळा मैदानाचेर जाल्ल्यो. 10वे कुंकळी प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तीत 15 पंगडांनी वांटो घेतिल्लो. आणि हांगा येवचे पयलीं सुद्दां जाल्यार वयर आमी बसले तेन्ना सुद्दां तुमचो आमदार म्हाका उलय हांगा एक पीच जावपाक जाय. आनी भावना आतां तेणें उल्लेखय केला की आपल्याक फुडले वर्सा पयलीं हेजे पयलीं कोण येयले, कोणी प्रोमीस करून गेले तेजेर आपलो वचना, पूण फुडले वर्स येवचे पयलीं आपल्याचे करून दाखोवपाक जाय. आनी भावना एक सांगता, तुमचो आमदार जो आसा तो आमदार जरी पयलेच पावटी आसा खरो, पूण खुबसो ताका राजकारणाचो अनुभव आसा, काम करपाक जाणा, सरपंच जिल्ला म्हणून तेणी काम केल्लें आसा. आनी एक पावटी उतर दिता त्या फाटल्यान लागून तें काम करपाची ताची ताकद आसा, म्हळ्यार हें काम जाता भितर दुबावना. आनी म्हजोय सपोर्ट ताका जर गरज पडली जाल्यार म्हजो फूल सपोर्ट ताका आसतलो, पूण फुडल्या वर्सा पयलीं ही पीच हांगा जावपाक जाय हें आमी केर घेतले. कुंकळेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वॅबसायटीचेर पळोवपाक मेळटले. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.